A branch of a tree fell on a house at Ramnati in Ponda, causing damage of around 1.5 lakh rupees. The incident took place at around 4 o'clock on Thursday morning. Luckily, no one was injured. Owner of the house, Sunita Dangi, had sought permission to trim the branches of the old mango tree, but the permission was not granted. आज सकाळी फातोडेर 4 सुमार झाड फुल पडले, तांचे घरारूच पडले. ते एक्चुअली ते खूप पयलींच ते वीक आशिल्ले, आमी इन्फॉर्म केल्लें, तेजे रायट टायमार ती एक्शन जायना. म्हणजे परमिशन बी मागिल्ली तेणे ओनरान पंचायती कडेन आनी बाकीचे संबंधीत खात्या कडेन मागिल्ली, पूण ते अलाउड ना आनी कितें म्हणून अशें ते पेंडींग उरलें. पण आज पडून त्यांचे जवळपास भितरूय त्यांची वणत क्रॅक जाले सगळी. फक्त काय कोणाकूय काय लागूना म्हणजे ते बरें जालें, बट घराचें नुकसान जाल्लें आसा. ते रातचे जाल्ल्या कारणान थंय नाल्यार दीसभर त्यांची थंय भुरगीं ती सगळी भायर आसतात. पूण घराचें पडलां सुनीता डांगी ओनर, जवळ ताका 1.5 लाखाचें तरी नुकसान जातलें. पूण हातून आतां आमची पंच आसा, सरपंच, अशे पद्दतीचे जेन्ना लेटर्स बी येतात तेन्ना इमिडिएट हेजेर एक्शन जावपाक जाय. Our reporter Krishan Naik from Ponda.